बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आयचो विशय. म्हज्या आज्ञांक तुमी जर कान दिल्ले काय बरें जातले. मोगाल भावा भयणांनो, सगळ्यांक तुमकां देवाची कृपेन बोललो दीस आवडटा. हो थोडो वेळ जेजू सांगाता सारूंक आमी एकठांय जाल्या. आमचें जिवीत बरें जावची पासत देवान आमकां आज्ञा दिल्यात. आमच्या पेल्याची सेवा चाकरी करूंक आमी फाटीं सरना जावंक आनी आमच्या कोन्यांतल्यान देवाचे आज्ञांक साक्षी दिवंक हो पळे तोच जेजू आमकां परम संस्कारांतल्यान भेटोवंक आयला. जेजू उंड्या रुपान आमचे मोदें आयला. ताका आमी गितांतल्यान भोजुया आनी ताका आमी नमस्कार करुया. गीत घेवया 835 तुजे सोशी आयल्या दोनया. तुझे सोशी आयल्या दोनया. म्हजो तुजी मागूंक आमकां आयतोर तुजा समेस्ताची दोयेन बागोय गरज आमची. आयतोर तुजा समेस्ताची दोयेन बागोय गरज आमची. तुजी सोशी आयल्या दोनया. वोपूंक तुका मार्गां घालून आदर देवा तुजी समेस्ताचेर घालुतीची घालून आदर देवा तुजी समेस्ताचेर घालुतीची. तुजी सोशी आयल्या दोनया. तुजी आदीन करूंक आमकां घे तूं आमकां तुज्या हातान आनी गोडोर तुज्या
तुज्या हातान आनी गोडोर तुज्या गोपान भो मोगाल जेजू बापाची कुशी करूंक आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक तूं ह्या संवसारांत आयलोय. बापाचो मोग आमचे सवें दाखयलोय. तुवें आमकां नवी आज्ञा दिल्या. एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. ही मोगाची आज्ञा दिवन तुवें आमकां एकामेकाच्या मोगान आनी भावपणान जिवूंक शिकयलें. पूण आमच्या जिवितांत आमी जायते फावटी चुकल्या. देवाच्या आज्ञांक कान दिवंक ना. तर आमच्यो चुकी ओळखून घेवन देवा लागीं आमी बोगसोणें मागुया. आतां थोडो वेळ वोगी रावया. भोव काकलुसारा बोल्या आनी मोगाल बापा, तुका आमचो भरपूर हुस्को आसा. शीम मेर नासलोल्या मोगान तूं आमकां वेंगोयताय. कांयच फाटीं दवरिनासतना तूं आमकां सगळें दिताय. सगळें बरेंपण तुजेसून येता. आमी आमकां तुज्या हातांत घालता. आमकां कितें बरें तें तूं जाणाय बापा.
आमी तुजी आनी फकत तुजी. आमची सवे तुजी कुशी जावं बापा. तुवें आमकां आपलो मेद नासलोलो मोग दिला. ह्याच ताच्या बरेपणा खातीर ताका आमी दिनवासुया. गीत घेवया E6 म्हज्या देवाक आर्गां हांव दितलो. म्हज्या देवाक आर्गां हांव दितलो. ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. म्हज्या देवाक आर्गां हांव दितलो. ताची देणी केन्नाच विसरचना. तो बोक्षीता सगळीं तुजी पातकां. तो पिडेंतलो तुका बरो करता. तो मनांतलो तुका सोडवून दिता. तो काकलुतीन मोगान तुका भरता. म्हज्या देवाक आर्गां हांव दितलो. ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. म्हज्या देवाक आर्गां हांव दितलो. ताची देणी केन्नाच विसरचना. जितले मोडम संवसारा वयर आसा. तितलो तिरगोळ ताचो मोग आमचेर दाय. जितली उदेन अस्तंग देख पयस आसा. तितली पयस देव आमची पातकां फेकता. म्हज्या देवाक आर्गां हांव दितलो. ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. म्हज्या देवाक आर्गां हांव दितलो. ताची देणी केन्नाच विसरचना. खऱ्यांनीच देव आमचे लागीं आपल्या उतरांतल्यान उलयता. आमकां आपल्या उतरांतल्यान बुजवण, गोठाय आनी बळ फावो करता. तर हेंच ताचें उतर आयकूंक आमचें काळीज आनी मन तयार करुया.
इतिहास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. लागीं सोडात आनी हें आयकात. सुरवातेक तावन हांव कदींच तुमचे लागीं गुप्ती उलोवंक ना. ह्यो वस्तू घडोवन आयल्यो तेन्ना हांव थंय आसलो. आनी आतां सर्वेस्परा देवान आपल्या आत्म्याच्या बळान म्हाका धाडला. सर्वेस्पर तुमचो तारूक इस्रायल पवित्र म्हूण वंदिता तो अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्पर देव जें तुमच्या बोऱ्याक तेंच तुमकां शिकयता. जी वाट तुमी दवरूंक जाय तेच वाटेन हांव तुमकां व्हरतां. म्हज्या आज्ञांक तुमी जर कान दिल्ले कांय बरें जातें. नदी पोरी व्हांवती तुमकां शांती आनी दर्याच्या ल्हारां वरीं तुमकां पावतें दोळ्याचें नितिवंतपण. रेंवे सारकी सुभां जावन येता तुमची संसूत. रेंवेच्या कोणया इतलीं तुमचीं भुरगीं बाळां. ताचें नांव म्हज्या मुखावेलें कदींच चिरून वा पुसून वेचें नासतें. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर थोडो वेळ आमी नियाळ करुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या पवित्र वराचो विशय मनांत हाडुया. म्हज्या आज्ञांक तुमी जर कान दिल्ले कांय बरें जातलें. खरेंच देवाच्यो आज्ञा सांबाळल्यार आमकां आमच्या मागण्यांक जाप मेळटा. आमी ताच्यो आज्ञा सांबाळल्यार आनी ताका मानवता तेंच करता जाल्यार आमी ताचे लागीं मागता तितलेंय आमकां देवा कडल्यान आमकां मेळटलें. जेजूच्यो आज्ञा प्रमाणें जिवितांत बदल करूंक आमकां कठीण जावंक शकता. तरूय आसतना देवाक मानवता तें केलें जाल्यार तुमकां जिवितांत धादोसपण आनी खुशालकाय मेळटली.
हें बदल करूंक आमच्यान जायना अशें न्हय. अशें आमी कित्याक म्हणोंक जाता? पूण आमी सदांच देवाचेर आमचो बावाट घोट करून आनी सगल्या आडकोलीक फुडो करून ताच्या मोगाक साक्षी दिवंक आयतीं जावया. थोडोसो वेळ उगी रावया. ह्या वेळार आमची थोडी मागणी बाबा मुखार खालतिकायेन दवरुया. दवरेका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या पाप सायबान बेनेडिक्ट सवलावो, बिस्पान फिलीप नेरी फेरांव, सगळे संवसारांतले बिस्प, पाद्री, माद्री आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले कार्य सगळे उमेदीन आनी जबाबदारेन पाळल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आमचे राजकी फुडाऱ्यांनी सदांच नितीन, सतान आनी प्रमाणीकपणान आपलो वावर केल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. देवाच्यो सगल्यो आज्ञा देवा उतरान आमकां मेळटा. त्यो आमच्या जिवितांत घालून जेजूच्या मोगाक साक्षी दिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया.
जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका. एक दिवली जे पोरी आपूण जोडून दुसऱ्यांक उजवाड दिता तेच पोरी आमी आमच्या कुटुंबीक आनी समाजीक जिवितांत बऱ्या कोन्या वरवीं दुसऱ्यांच्या जिवितांत उजवाड हाडूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका. मोगाल जेजू, आमच्या गांवांत पिडेक लागून कश्टवतल्या सगल्या भावा भयणींक आमी तुज्या हातांत घालता. तुजी खुशी जाल्यार तांकां बेगीनूच पेकुवणी फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका. सगळीं बरोबर जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणुया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इकरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. मोगाल जेजू, हो थोडोच वेळ तुज्या सांगाता आमी सारलो. तूं आमकां सगल्यांक मोगाचो, एकचाराचो आनी सेवेत साकरेचो एक व्हड नमुनो. जेजू, तूं सदांच आमकां बरें तें मार्गदर्शन दिताय. तुज्या उतराक सदांच आमी कान दिवन आनी आमी बरो रस्तो विचून काडूंक तुजी कृपा आमकां फावो कर. तुजी देख घेवन आमी आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितांत मोगान एकचारान वाडून वचूंक तुजो आदार आमी मागता. बापान दिल्ल्यो आज्ञा आमी आमच्या जिवितांत आनी आमी ताच्या मोगाक साक्षी दिवंक ह्या वेळार तुजो केरीत आशिर्वाद मागता. हे आमी काल्तिकायेन मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.